शुक्रारा सांजे साळगाव हांगा तुळशीच्या रोप्याक उदक घालून पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांच्या हस्तुकी गोवा हेरिटेज फेस्टिवल 2026 चे उक्तावण झाले. या महोत्सवाक राज्यसभा खासदार सदानंद शेठ तानावडे, साळगावचे आमदार आणि जीटीडीसीचे अध्यक्ष केदार जे नायक, शिवोलीचे आमदार आणि ईएसजीचे उपाध्यक्ष डेलिला लोबो, म्हापशाचे आमदार आणि विधानसभा उपाध्यक्ष जोशुआ डिसोजा, पर्यटन संचालक केदार नायक आणि जीटीडीसीचे व्यवस्थापकीय संचालक कुलदीप आरोलकर हे मान्यवर उपस्थित आशिल्ले. ताज्या खातीर आज सगळे जे सत्कार जाला तांकां सगळ्या सत्कार मुर्तींक अभिनंदन आणि शुभेच्छा. आमी झेडपी इलेक्शना वेळार भोवले आणि ही टीम जी उबी आसा हांगा केदाराची, पंच मेंबर, सरपंच, झेडपी, सगळे तांचो जोश इतलो आशिल्लो की तांणी जें योगदान दिलें दोनी मतदारसंघात दोनी सीट हाडपाक, ते विचार केल्यार एकूच दिसता की सगळ्यांनी दीस रात एक केले आणि दीस रात एक केले आणि गांवाचेच लोक सगळे बरोबर रावले. गांवाचे लोक केन्ना बरोबर रावता? जेन्ना तो मेंबर ताचे पावता, ती पंचायत ताची काम करता, आमदार ताचे कडेन करता आणि आमदाराचो प्लॅन क्लियर आशिल्लो की आमच्या लोकांक खंयच कमी पडपाक जायना आणि तांचे तेन्ना एकूच मागणें आशिल्लें की फेस्टिवल असल्यो आनी येवच्यो, चालू उरच्यो म्हणून. पूण आयच्या तारखेर म्हाका दिसता तांचें हांव अभिनंदन करता की सगळी टीम केदाराची बरें काम करता. केदाराक ती तळमळ आसा, ताजे विचार जे आसा ते सातत्यान फुडें व्हरपाक तो सगळ्यां कडेन, मुख्यमंत्र्या कडेन, म्हज्या कडेन, सगळ्यां कडेन उलयत आसता आणि आमचोय सातत्यान प्रयत्न आसा की केदाराचे विचार बऱ्या तरेन फुडें व्हरप, की ताजे विचार फुडें व्हरप म्हणजे सालिगांव मतदारसंघाच्या सवय पंचायतीन अंत्योदय प्रमाणे लास्ट मनशा पर्यंत पावपाचो ताजो जो प्रयत्न आसा तो यशस्वी करपाक, स्वयंपूर्ण सालिगांव करपाक पूर्ण तरेन ताका मुख्यमंत्र्यांनी सहकार्य दिल्लें आसा आणि आमचे सहकार्य सदांच ताका आसतलें एज अ टीम टू एन्श्युअर दॅट एंड ऑफ द डे सालिगांव विन्स. आणि सालिगांव समज सगळे लोक फुडें व्हरतले, उदरगतीची पावलां काडटले, म्हाका दिसता केदार योग्य दिशेन पावलां काडीत आसा आणि तुम्ही सगळ्यांनी अशें ताका साथ दिल्या तशीच ह्याच साथीन तुम्ही पावलां फुडें काडटले अशी आशा बाळगिता. मुख्यमंत्री हेरिटेज फेस्टिवल एंड गिव्स मी अ लॉट ऑफ प्लेजर टू बी हियर. तुमचे मदीं असो उबो रावन पयलेच फावटी आमी हांगा पावलेले आसा. हेजे पयलीं बाब केदारान सांगलेलें आमकां यो कांय कारणां खातीर आमी पावंक नासले, पूण खरें बरें दिसलें आयज येवन मुद्दम लोकां मदीं बसोन उलोवन. I got a chance to speak to Kedar for a few minutes before the program started, and like it was mentioned, this has grown into a very successful event. जायतो लोक हांगा मुद्दम येता, वेगवेगळे तरेचे कार्यक्रम आणि जशें आमी ओपनिंग एक्ट पळयल्ले, सगळीं भुरगीं ह्या मतदारसंघाची जितली भुरगीं आहली 150 सुमार भुरगीं वांगडा नाचल्यात आमच्या खातीर. What a wonderful performance by Jason Furtado and his entire team. Again, very happy to be here. 3 days of fun and enjoyment. Also, maintaining our true heritage of Goa, togetherness, ekot, ami joshe poita. I believe Saligaon constituency has a very diverse demographic of people, like Kedar said, different things, different architectures, different people, different cultures, different upbringings. आणि हे प्लॅटफॉर्म जे तयार झालेले आसा फाटले 3 वर्सां, ही तरी आमकां एक माध्यम गावता भुरग्यांक येवन हांगा परफॉर्म करपा खातीर. वेगवेगळे तरेचे फूड स्टॉल्स, वेगवेगळे तरेचे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हांगा येवन आपले वस्तू जी तयार करता घरा कडेन, ही तरी तांकां येवन एक प्लॅटफॉर्म गावता टू इंटरॅक्ट विथ पीपल, टू मेक शुअर दॅट दे गेट अ चान्स टू गेट recognized. Again, a big congratulations to Bab Kedar Naik for beautifully organizing this event, of course with the help of the Goa Tourism's very own Bab Rohan Khawte and the Chief Minister Dr. Pramod Sawant for putting this together. May it continue to grow into a very successful event over the next couple of years. Please do not make sure that it dies down. Make it grow just how you intended and keep up the good work. Thank you. आमचे पर्यटन मंत्री रोहन बाब खवटे यांचे अभिनंदन करता. तर गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या मार्गदर्शनाचेर त्यांच्यानी गोंय केवळ बीच आणि सँड बीच अशें न दवरता, गोंय हे वेगळें आसा हो दाखोवपाचो सदरीत ते प्रयत्न करत असतात. आणि एक वेळ आसतालो की एखादे असे कार्यक्रम केवळ व्हडल्या सिटीन जाताले, पण आज त्यांच्यानी आम्ही पळयतात त्यांच्यानी पर्यटन खात्याची जबाबदारी घेतकच अशा पद्धतीचे सबंद गोंयभर कार्यक्रम गेल्या आठवड्या भितर त्यांच्यानी मुरगांव हांगासर कार्यक्रम ऑर्गनायज केला. हांव आनी केदारूय आशिल्ले
आनी त्यामुळे तांकां दिसता की गोंय हें वेगळ्या पद्दतीन करचें. आज जर हांव पळयलें आसत जाल्यार आमी हांगा पळयतात की हांगा जी शॉपां आसात ह्या सगळीं शॉपांची हांगले सेल्फ हेल्प ग्रुप आसतले, हांगले लोकल आसतले, ह्या सगळ्या जाणांक हांगा दिले. हांगा बरयल्लें अस्कुर पॉयंटूय बरयल्या आनी ताजें हुर्राक मेळटा तें बरयलां. सेल्फ हेल्प ग्रुपाचें नांव होली क्रॉस सेल्फ हेल्प ग्रुपूय बरयलां. आनी त्यामुळे ह्या माध्यमांतल्यान आमच्यो महिला आसत, हांगले स्थानीक जे आसात तांकां एक संद आसा, ऑपॉर्च्युनिटी आसा आपलो प्रॉडक्ट डिस्प्ले करपाक. आनी त्यामुळे अशा पद्दतीचे एखादो कार्यक्रम जेन्ना आमी करतात, फेस्टिवल जेन्ना करतात, ताच्या भितर लोकल जे आसा ताका इनवॉल्वमेंट भितर करप हें तांचें आसना. म्हणून हांव केदार बाब नायकाचें अभिनंदन करता. कारण हांवें विचारलें 250 लोक हाडले खंयचे काय म्हण. ताणें म्हणलें की भुरग्यांक सुटी पडल्या आनी त्यामुळे त्या भुरग्यांक कितें तरी शिकपाक मेळपाक जाय आनी म्हणून आपण तांकां एक कोर्साक घाले, डेवीट हाच्या त्या अकाडेमी भितर घाले आनी तातूंतल्या बऱ्या तरेन तांच्यांनी हांगा परफॉर्मन्स केलो. फाल्यां भुरगे परफॉर्मन्स करपाचे आसा. आनी त्यामुळे एखादो आमदार जेन्ना ग्रावंडार आसता, सकयल आसता, त्या वेळाचेर ताच्या लक्षांत येता की कितें करपाक जाय काय म्हण. आनी म्हाका दिसता हांव पर्यटन मंत्रीच्या नात्यान रोहन बाब खंवटे आसताच, पण हांव आनी दिलेला लोबो आमी दोगांय फिक्स तेची गेस्ट ऑफ ऑनर. गेल्या वर्सा पयल्या वर्सा जोस्वा ह्या वर्सा आयलो, पण प्रत्येक वर्सा नवें कितें तरी हांगा दिसता. म्हण हांवें पयलीं रोहन म्हणपालो की हांवें ताका सांगलें की तुका जे लोकल कितें जाय तें कर म्हण. आपल्या खातें जें कितें आमी करतात तातूंत वचूं जाय अशें कांय ना. आनी त्यामुळे पूर्णपणे ताका स्वावलंब दिलो की तुका जाय तें कर. आनी त्यामुळे त्याने त्याची बऱ्यांतली बरी संद घेतली. गांवांतली भुरगीं जी आसात ह्या भुरग्यांक एक स्टेट हांगाली व्यासपीठ उपलब्ध करून दिलें. आज हांव पळयतालो की वेगवेगळ्या लोकांचो सन्मान केलो. सालिगांव मतदारसंघा भितर वेगवेगळे जे कोणें कर्तृत्व केल्लें आसा, अशे कांय दोतोर आसतले, कोण तरी बरें काफ्रियल करपी रेस्टॉरंट आसतले, अशा सगळ्यांचो सन्मान, चोडणकार सारकेलो बरो प्लेयर आसतलो. त्यामुळे ह्या सगळ्यांचो हांगा सन्मान केलो, जेणे करून तांकां सुद्दां एक रिकॉग्निशन दिल्लें आसा. आनी म्हणून हांव खास करून केदार बाब नायकाचें अभिनंदन करता. कारण हे सगळें फुडें व्हरता आसतना तूं लोकांक जें जाय तें करपाचो तुजो सदोदीत प्रयत्न आसता. आमचे मंत्री रोहन बाब खंवटे हांचें अभिनंदन करता, तांकां धन्यवाद दिता. कारण हे फेस्टिवलां जीं आसा ही फेस्टिवलां शहरान दवरता ती भायर व्हरप. आनी आमचें गोंय जें आसा तें केवळ आमी वचून समुद्र पळोवप जाय अशें ना. आमचें गोंय तेच्या भायर सुद्दां आसा. हो पळोवपाचो, दाखोवपाचो सदोदीत तांचो जो प्रयत्न आसा ताकाय हांव तेंचें अभिनंदन करता. आनी गोंयचे मुख्यमंत्री